Jeremias chapter 10. कुड्डे देव आणि एकलोच खरो देव. इस्रायलाच्या घोराण्या, सर्वेस्पोर तुका सांगता त्या उतराक कान दी. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, राष्ट्रांच्यो वाटो शिकूं नाका. अंतराला वेल्यो खुणा पळोवन राष्ट्रां भियेल्यार भिवूं दी, पूण तूं तांकां भिवूं नाका. कित्याक पोरजांच्यो चालीरिती सारक्योच पुलक्यो. रानांतलें कातरून हाडलोलें फकत लांकूड तें. कलाकारान हातयार घेवन केलें काम तें. मागीर रुप्यान आनी भांगारान नेटयल्लें. उपरांत तें आलोना जावंक तुत्यो आनी खिळे घेवन घोट केल्लें. पोरसांत लायिल्ल्या चिबडां मदें उबो केल्ल्या तोगड्या सारकें. ह्या तांच्या कुड्ड्या देवांक जापना. तांच्यान चलोवंक जायना, देखून तांकां उखलून व्हरूंक जाय. तांकां भिवूं नाकात. तांच्यान तुमकां वायट कांय करूंक जायना. तांच्यान बरेंय करूंक जायना. सर्वेस्परा, तुजे सारको कोण? तूं थोर व्हरतो आनी थोर व्हरतें तुजें बलिश्ट नांव. राष्ट्रांच्या राजा, तुजें भें धरिना तसलो कोण आसत? वय, तुका फावो तसली गजाल दी. राष्ट्रांतल्या सगळ्या जाणारां मदें आनी तांच्या सगळ्या राज्यांनी तुजे सारको आनी कोण आसा? ते सगळे नेणार आनी सारके भोटे. लांकडाचो कुडको कितें म्हूण तांकां शिकयतलो? कितें म्हूण तांकां शिकयतलो? तार्शिशा थावन हाडलोलें रुपें आनी ओफिरा थावन हाडलोलें भांगार. कलाकाराचें आनी शेटीचें काम तें. तांकां जांबल्या आनी किरमिजीलाल लुगटान न्हेसयतात. हें सगळें कलाकारांनी हिकमतीन केल्लो वावर. पूण सर्वेस्पोर एकलोच खरो देव. तो जिवंत देव आनी सासणीक राजा. ताच्या क्रोधान भूंय कामता आनी राष्ट्रां कडेन ताचो क्रोध तळूंक जायना. सर्वेस्पोर म्हणटा, तूं तांकां अशें सांग, मोलोब आनी प्रितूम रोचली नात ते देव पृथ्वेर आनी मळबा पोंदाक नाच जातले. आपले पोदवेन ताणें पृथ्वी रोचल्या. आपले जानवायेन ताणें संवसार थीर केलो आनी आपले बुदीन ताणें अंतराल विस्तारलें. ताचो ताळो घडघडटा तेन्ना अंतरालार उदकां घण घेतात. तो कुपां पृथ्वेच्या शिमा थावन वयर चडोशीं करता. तो पावस धाडच्या वेळार जोगलांनी धाडटा आनी आपल्या भांदारांतलो वारो सोडटा. हें पळोवन सगळो लोक कांयच समजनासतना थोटाक जाता. आपणेच केल्ल्या मुर्ती मुखार दर एक शेट लोजेक पडटा. कित्याक ताणेंच केल्ल्यो प्रतिमा सगळ्यो फटकिऱ्यो आनी प्राण नासलेल्यो. त्यो सगळ्यो मोळ नासलेल्यो, बेपरवा फावो आसलेल्यो. कास्तीच्या दिसा तांचो नाश जातलो. जाकोबाचो देव आमचे सारको न्हय. सगळेंच ताणेंच रचून हाडलां आनी इस्रायलाचें कुळ ताणें आपणाक विंचून काडलोलें दायज. ताचें नांव सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर. देसांत भिरांतीचो थरथरो. तुमकां वेदो घाल्लो आसा, तुमची खाटली पोटली बांदात. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हे पावटी ह्या देसांत रावतल्या सगळ्यांक हांव भायर घालूंक वेतांच आनी तांणी म्हाका सोदून काडचो म्हूण तांचेर हांव कनिश्टाय धाडटलो. जेरुजाल्याचो लोक अशी बोब मारूंक लागलो, आय सायबा,
कितली म्हूण आमी घायाल जाल्या आमच्या घाव्यांक इलाज ना, पूण आमी चिंतलोले इतलेंच जाल्यार आमच्यान अजून सोंसूंक जाता. पूण आतां आमचे tombu bhòngle, तांच्यो सोगल्यो दoriô तुटून गेल्यो. आमची bhurgim-ballam सोगलीं आमकां सोडून गेलीं आनी आतां कोण ना. आमचे tombu novean tannunk आनी आमचे podd'dde lavunk कोणूच ना. पिशे ते आमचे फुडारी सर्वेस्पराची बूद घेवंक ते ताका सोदूंक वचूंक ना. आनी तांच्या सगल्या लोकांची धुसपोट जाल्या. आयकात, भिरांकूळ खबर. उत्तरेच्या देसा थावन एक वरिश्ठ बोबाळ येता. तांची फौज जुडाची नोंगरां आतां ओसाड करून सोडटली आनी थंय फकत कोले रावतले. सर्वेस्परा मनशाच्यो वाटो तांच्या हातांत नात. आपलीं पावलां नीट वाटेर घालूंक तांचे आदीं ना म्हूण आमी जाणव. आमकां शिक्का लाय सर्वेस्परा, पूण चड खोरायेन लायनाका. तुज्या क्रोधान न्हय, ना जाल्यार तूं आमकां पूड करून सोडटलोय. तुका वळखोनान त्या राष्ट्रांचेर आनी तुजें नांव घेनान त्या कुलांचेर तुजो क्रोध रोखय. कित्याक जाकोबाक ताणीं गिरासलो. ताणीं आमचें सारकें निसणटोन केलें आनी आमच्या देसाचें घट्टान केलें. देवाचें उतर हें.